मोग शबाव बेन्यामु आ सगल्या कारवार देशजिक संगतस सगल्या बंगलोर देशजिक आणि सगल्या संसारक अनेक दुख अनेक दुख अनेक काळजा मालित होता नावडते गोळी प्रसिद्ध प्रसंग लोका मोगाळ संगीतकार बरो शिक्षक आणि अत्मे कोणी आमसो मोगाळ मानादेख बाप जेरोम बेरेटो जुलाईच्या 31 तारीख 2023 इश्वीन फादर मुल्ला आस्पत्रे तो देवादिसा मरण आमकां दुख हाडता पूण जेजूचे पुनर्जीवनपण आमकां पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान उरता बाप जेरोम बेरेटोची मोट विजेणी ती आमकां समेस्तांक एक तारण आणि प्रेरण जावन आसा भाग्यवंत जो मरिय वियानी कुटा यासतपण जावन आसा जेजूच्या काळजांतां बाबून येवचो मोग जावन आसा बाप जेरोम बेरेटो सदांच हसनमुखी जावन तो हांसतालो ताच्या रायमेक उतरा वरवीं तो आमकां समेस्तांक तो हांसयता सर सेमिनारिस्तांक तो प्रोत्साह दितालो आणि सर्वांक प्रोत्साह दिवचो एक महान व्यक्तित्व जावन आसा आणि ह्या महान व्यक्तीचो जल्म मंगलोर दिएसीच्या बंटवाळ तालुक्याच्या मरी देवाची माता म्हणल्या मोगरनाड फिरगजेंत ऑगस्टाची 1 तारीख 1960 इश्वेंत एका भाग्यवंत कुटुंबांत जाला ताचो बापूय देवादीन फेलिक्स बेरेटो आणि ताची आवय देवादीन तेरेसा बेरेटो हांकां स भुरगीं आसलीं तीन चेडे भुरगे आणि तीन चेडवां भुरगीं आणि हांचे मदें बाप जेरोम बेरेटो दुसरो जावन आसा हे एक भाग्यवंत कुटुंब जावन आसले ल्हान आसतनाच ताका देवाचो चड रोग आसलो कुटुंबांत मागण्याचें वातावरण आणि सदांच मिसावयची तांची रिवाज जावन आसली आणि अशें ल्हान आसतनाच आपूण एक याजक जावंक जाय म्हणलेली आशा ताचे थंय आसली आणि आशा घेऊन नव्यानच आरंभ झाल्या कारवार दिएसीसीक सेवूंक ताका आशा आसली आणि अशें तेन्नाचो गवळी बाप जावन आसलो बिशप विल्यम डिमेलक तो मेळता आणि अशें कारवार दिएसीसीक तो जॉयन जावन मँगलोर जप्पू शंभरीत आपले शिकप तो सोपयता आणि आपले शिकप संपवून मेयाची 11 तारीख 1988 इश्वेंत ताच्या सांगाता आणि चार भावां बरोबर 5 लोकांक गवळी बाप विल्यम डिमेलो तांकां याजकी दिक्षा दिला बाप जेरोम बेरेटो बाप फेलिक्स लोबो बाप बोनवेंचर रॉड्रिगस बाप ज्ञान प्रकाश राव आणि बाप पावल सिक्वेरा हे ताचे सांगाती जावन आसात ताका चड उर्बा आसली चतुर्थ आसलो देवाचो मोग ताका आसलो हुशारकाय आसली आणि हे सर पारकिलो गवळी बाप विल्यम डिमेलो ताका पयले सहायक जबाबदारी जावं वा इगर जावं आसेसांव मायेची फिरगस कथिद्रलांत ताका नेमक करता आणि थंयसर तो नेमक जाल्या उपरांत आपल्या थंय आसली सर तालेंता तो उर्जीत करता लोकां खातीर युवजणा खातीर भुरग्यां खातीर वडिलां खातीर ल्हाना खातीर तो वावरता आणि अशें आपलें विसांव फळाबरीत रितीन थंय तर तो सारता आणि अशें लोकां मोगाळ जाल्या उपरांत गवळी बाप परतून कारवार दिएसीसी व्हडली इगर जावन आसली सांग सालवादोर इगर्ज हन्नावरांत ताका सहायक जावन नेमक करता आणि थंयसर गेल्या उपरांत परतून युवजणा थंय भुरग्यां थंय ल्हाना थंय वडिलां थंय दुबळ्यां थंय बसून आपलें मिसांव क्रियार रितीन दवरता आणि परतून फामाद तो जाता लोकां मोगाळ जाता नावाडो जाता आणि ताची हुशारकाय ताचे मिसांव ताचे खालतीकाय पारकिल्लो तेन्नाचो गवळी बाप विल्यम डिमेलो ताका विकार जावच्या ह्या बुद्द्याक पुरा आणि पयल्यान पयले ताका विकार जावन जबाबदारी कोणानी बरी देवाची माता ह्या फिरगजेक नेमक करता आणि थंयसर तो गेल्या उपरांत पयले फावटी याजक वा विकार जाल्ले मिसांव तो क्रियार रितीन करता
लोकांचो तो मोग करता, दुबळ्यांचो मोग करता, युवजणांचो भुरग्यांचो तो मोग करता, आपल्या प्रसंगावरवी, आपल्या सेवेवरवी, आपल्या खालतेपणावरवी लोकांची मनां तो जिंकता आणि एक पडर ताची सेवा थंयसर आखीर जाल्या उपरांत गवळीबा चड खुशी भोगता आणि थंय तो ताका वाडा सान आंतोनीचे फिरगज हासो याजक जावन फिरगज याजक जावन नेमण करता आणि त्या टायमार वाडा खेडे जावन आसले, सिदी लोक दुबळे थंयसर आसले, रोड समान आसलो, फादर रावचे घर बरें नासले, इगर्ज समान आसले आणि या सगळ्या दुबळ्या परिस्थितीत तो विकार जावन आपली सेवा दिता आणि आमचे लोक वाडाचे सांगतात आमचे थंय दुबळी काय आसली फेस्तां ते संभ्रमत आसतना फादरच लोकांक पयशे दुर्वांचे सहाय्य करून थंयसर ती फेस्तां आनी इतर संभ्रम ते चलयत आसले. इतलो महान व्यक्ती आनी हे ताचे मिसांव पारखिल्लो परतून बिशप विलियम डिमेलो ताची हुशारकाय पारखून ताका गवळी बापाच्या घरा म्हणजे पास्तूल सेंटरांत तो हाडटा आनी थंयसर वर्ड आनी वर्शीप सांगात लिथुर्जी ह्या एका मिसांव कमिशनाचो ताका डिरेक्टर जावन निमण करता. थंयसर परतून तो लोकां मोगाळ जाता, सगळ्या देश नावार्थीचो जाता आनी थंयसर आसली मायनर सेमिनरी जे आमी थंयसर शिकलां आमकां तो पब्लीक स्पिकींग जावं कॅटेगरीजन क्लासीस पावपाक दिता आसलो आनी अशे ब्रदर्सांचो मोगाचो फादर मातृय सगळ्या देशचो मोगाळ फादर जावन तो नावार्थी जाता आनी ही ताची शापी पळयलो, ताचे बरेपण पळयलो, ताची सेवा पळयलो तेन्नाचो गोळीबा विलियम डिमेलो ताका सांग चूजेची सदाशुगड इगर्जे परतून फिरगज यादव क्रियाकृती काव्याकृती लोकां मोगाळ जावन आपल्या प्रसंगावरती आपल्या खालतेपणावरती आपल्या सेवेवरती लोकांची मनां मारली आणि अशें थंयसर तो प्रसिद्ध जाता आणि ताची भलायकी थंयसर बिगाडल्यावरती गोळीबा ताका सेंट अँटनी चर्च ओल्ड डॅडीनी ताका वस्ते याजक जावन नेमक करता. थंयसर तो आपली सेवा दिता. उपरांत आसेसांव महेशी फिरगज कथिद्रल हाजे बागांत परतून वस्ते याजक जावन आपलें मिसांव तो करता आनी थंय तो ताचें जिवीत आनी ताचें मिसांव ताची सेवा गरज आसल्यान गवळीबा ताका शिरवड मारियो मग्नो फ्लोरा ह्या आस्पत्रेंत अल्कोहोल अनॉनिमस वा अमल पिवण्याक बळी जाल्यान एक चापलीन जावन नेमक करता आनी ते दरात हांव येदोळ म्हणून सर हे मिसांव तो करती आसलो आनी आपले वस्ती जावन संध्यावन रिटायर्ड प्रिन्स हाऊस थंयसर तो रावत आसलो आनी अशें आपले मिसांव ताणें क्रिया आनी ताची भलायकी ह्या दिसांनी बरी ना जाल्यार बी फादर मुल्लर सरान दाखल केलें आनी थंयसर तो आपलो विमान स्वास सोडलो आनी ह्या फादराचें जिवीत आमी पळयत आसतना ताचें जावन सभा संगती आमी सभा सेवा ताणें निरीस्त केली आमी पळयता म्हूण एक ताचो अभिमानी जावं ताचो स्टुडंट जावं हांव तीन संधी सांगता. एक जावं ताका देवाच्या उतराचो ताच्या शर्मा तो केवळ तीनच पॉयंटां सांगतलो आनी ह्या तीन पॉयंटांनी तो सगळ्या गांवांत देशांनी सगळ्या संवसारांत एक बरो प्रसंग नारायण आसलो. दुसरें ताका याजकांचो आनी सेमिनरिस्टांचो सुवर्ण आनी केन्नाय हांव ताका भेटूं गेल्ल्या वेळार ताणें म्हाका सांगूंक सांगता आसलो तूं बरें काम करताय वाडा गडबडे तूं मातसो वावर करती आसा तुका हांव सर बरें मागता आनी अशेंच तूं मुखार बस केवळ म्हाका मात्रय अशें सवार याजकांक आनी सेमिनरिस्टांक तो प्रेरण जावन आसलो आनी तिसरें दुबळ्यांचो आनी सगळे आमच्या लायक भाव भयणीचो ताका चड मोग आसलो आनी सगळ्या गांवांनी तो खंय आसल्यारूय ताच्या तोंडार सदांच हांसो आसलो एक हसनमुखी फादर जावन आपलें मिसांव तो करत आसलो आनी आज तो देवादीन वो आमचें नांव ना आसतना ताचो आमी उगडास करया आनी ताणें कारवार डिएसीसी दिल्ली आनी सगळ्या कोवीड सभेक दिल्ली सेवा आमी ओळखून घेवया. देव ताका सासणाचो अभिशेक फावो करूं आनी सर्गींचे रास सांगान सांता भक्ताचो सांगात आनी एक दीस तो बी सांत भक्त जावं म्हूण आमी आशेता.